नमस्कार, हांव सॅझर डिमेलो. तुमकां सगळ्यांक हॅपी टिचर्स डे म्हणून म्हजी सुरवात करता. माय पाय जावन आसा आमचे पयले शिक्षक. तुका ल्हानांतल्यान व्हड कोत्ता, तुका जिविताचें लिसांव शिकयता. उपरांत येता तुजो गुरू हो शिक्षक जो तुका फुडाराक तयार करता. शिक्षक एक आठवेच तरेचो मोलादीक भुमिका तुज्या शिकपाच्या जिवितान हाडटा. तो वो ती जावन आसा आमची सुरती आनी तीच जावन आसा आमची आवय बापूय, पूण घरा भायर. तो सगल्या शिक्षकांक बरो फुडार आवडटा. आनी हो लेख जो आयज हांवें बरयला आनी म्हजो पूत बाब केविन डिमेलो तुमच्या मुखार दवरतलो. हे आठवेच तरेचो लेख आनी तो म्हटल्यार एक पुस्तक, एक पेन, एक भुरगो आनी एक शिक्षक संवसार बदलूंक शकता. एक पुस्तक, एक पेन, एक भुरगो आनी एक शिक्षक संवसार बदलूंक शकता. वय, संवसार बदलूंक शकता. तर आयकात, केविन डिमेलो शिक्षकाच्या नाट्यान हो लेख वाचतलो. तो आयकात. एक पुस्तक, एक पेन, एक भुरगो, एक टिचर संवसार बदलूंक शकता. देव बरें करूं. Good evening, students. Please sit down. एक पुस्तक, एक पेन, एक भुरगो आनी एक टिचर संवसार बदलूंक शकता. नमस्कार आनी सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. हांव केविन डिमेलो. म्हाका चडान चड लोक वळखता आसतले एक फिल्मी कलाकार म्हूण. हय, तें जावन आसा म्हजें पॅशन. पूण जायते जाण नको आसतले की हांव जावन आसा एक शिक्षक. कसलो शिक्षक तें तुमकां उपरांत सांगता. सेप्टेंबराच्या 5वेर जावन आसा टिचर्स डे आनी हो दीस आमी व्हडा गणगणान समोरपता. आख्ख्या संवसाराक वर्साच्या वर्सा एक बरो शिक्षक विचून काडून ताका पुरस्कार फावो करता. तर दर एक शिक्षक वावरुया हो पुरस्कार आपणावंक. तर कसो? भुरग्यांक बरी देख शिकोवंक, भुरग्याक उंचल्या पांवड्यार पावोवपाक आदार दिवंक, भुरग्याक ताचो करियर फुडें व्हरपाक तयार करूंक, वायट चिंतना पयस करूंक आनी एक बरो नागरीक जावंक. जायते शिक्षक आसात ज्या बरी maths, science, biology, social studies, English, Hindi, Marathi, Konkani आदी आदी. पूण हांव हातूंतलो एकूय शिक्षक न्हय, बगर थिएटर आर्ट टिचर म्हणजे ड्रामा सेक्शन हांव सांबाळटा. तर म्हजो वावर कितें? भुरग्यांक संस्कृतीक क्षेत्रांत तयार करूंक, नाटकां, तियात्र, नाटकुली हाचेवर समजोणी दिवंक. एकाच उतरान म्हणूं येता, तांकां बरे कलाकार करूंक. तर म्हजो वावर कितें? भुरग्यांची कला आसा ती वदीक फाकारूंक आनी कोणाक ना तांकां तयार करूंक, सेट डिझायन करूंक, फावो त्या कपड्यांचो उपेग करूंक, एक पूर्वचित्र तयार करूंक, तांचो ताळो सुदरावंक, तांचे मुवमेंट्स कंट्रोल करूंक, कॅमरा सामकार आनी माचयेर हाचो वेगळोचार दाखोवंक, स्क्रिप्ट बरोवंक, स्क्रिप्ट वाचूंक, क्रिएटींग कॅरेक्टर्स, माचयेर आनी माचये भायर कशें वागप, कॉन्फिडन्स हाडप. पळोवपाक गेल्यार चार तरेचे ड्रामा आसतात: कॉमेडी, ट्रेजेडी, ट्रॅजीक कॉमेडी आनी मेलोड्रामा. कॉमेडी नाटकान व तियात्रांनी प्रेक्षकाक हांसोंक मेवता आनी चडशे हॅप्पी एंडिंगान सोंपता. ट्रेजेडीन तुमकां किर्म, मरण, पिशेपण, मूर्खपण आनी दुख्ख. ट्रॅजीक कॉमेडी हातूंत दोनूय मेवता, ट्रेजेडी आनी कॉमेडी. फावो तितली कॉमेडी आनी दुखिस्त चित्रां आसतात, मात तांचो शेवट खुशालभरीत आसता. मेलोड्रामान काणी आसना, चडशे मोगाचेर आतापलेले देखावे आसतात, जातूंत सोबीत नोट्यो आसतात आनी एक वायट मनीस जाका विलन म्हणटा. भुरग्यांक खुशाल दवरपाक, तांचो मोग वाडोवपाक ड्रामाचेर आतापलेले खेळ करतात. Warming up exercises, breathing exercises तांची भिरांत मातयेशी पयस करतात. निमाणें सांगचें म्हटल्यार आमी आजुनूय कोणूच परफेक्ट ना. चुकी केल्या बगर वयर सरना. जायते जाण समजता एक तियात्र वो नाटक केल्यार आपूण परफेक्ट म्हूण. ना, सगळे लागीं चुकी जातात आनी चुकी केल्या बगर तुमी परफेक्ट केन्नाच जावचे ना. देखून मन लावन शिकात आनी तेन्नाच गोंयच्या मातयेचेर, भारताच्या तेंगशेर पावच्या पावन अंतरराष्ट्रीय मळार तुमी एक ना एक दीस परजळटले हाचो उगडास दवरात. Happy teachers day. समजता सेजर बाब डिमेलो हांणी बरयल्लो लेख एक पुस्तक, एक पेन, एक भुरगो आनी एक टिचर संवसार बदलूंक शकता? होय, संवसार बदलूंक शकता. तुमी म्हज्या आवाजान आयकलें म्हणून काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा. कोंकणी उलय, लंडन फुलय, सावथ एम्पटन, UK.